जॉन क्रिस फेर्नांडीस वो तोर्नाटो आमचे कुंकळे गांवचो सालसेट साउथ गोवा वो 12 जुलय ह्या म्हयन्यासून मिसींग आसा आनी आजू पासून मेळ्ळो ना. तेच भाशेन कितले जाण अशे करून मिसींग जाताय. थोडेशे फॅमिलीचे जायना ते सगळे प्रोसिजर करपाक तांकां पोतून हें करपाक. सो असल्या भुरग्यांक असल्या मनशाक जे कोण फायनान्शियली ऑर वॉट एवर वे ते बॅकवर्ड आहाय तांकां आमची हेल्प करपाक व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. ताका लागून सोशल सेक्युरिटी ग्रूप बीन करपाचे आमच्या गोंयांत प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी एटलिस्ट असल्यो केसी आसतना. आतां 24 वर्साक लास्ट इयर 19 वर्साचो भुरगो आनी तेगे माय घराची उणवट पडोन भायर पडली मांदूर ह्या गांवांत पिलार ते सायडीन. आनी रिसेंटली म्हणटा तो आमचो वॉल्टर भाव कालागुटचो तो एक केस झगडटा. मारिया फेर्नांडीस म्हणून एक बाय ते एकली डेल्लीवाल्यान गाडी घायन मारली आनी ताका बेल दिल्या. असली इन्स्टन्स बरी आहाय. सिद्धी नायकाची अजून पासून जस्टीस मेळना. अजून पासून तांगे कल्प्रीट दवरलो नाय. आतां बिस्माका गेले अजून दवरलो नाय. हें सगळें आमी पयस कोत्तले जाल्यार आमचे एक सारको बरो ग्रूप आसपाक जाय स्ट्रॉंग मनशाचो. कित्याक लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ती सामकी लोकांचो विश्वास गेला नॉन एक्झिस्टींग. तुम सगळे खबर आहा कितें कितें जाता तें आतां हे मनशा सगळ्या मनशा एक प्रत्येक मनशाचो व्हॅल्यू आसता. पूण हे भाशेन जर तर कांयच एक्शन जायना आनी कांयच तांकां न्याय मेळना जाल्यार मनशा आनी कितें उरलें गोंयाक. चिंताय मातशें आनी असली मनशां आमी जस्टीस दिवपाक ट्राय करया. देव बरें करूं.